दिव्यवाणी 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 दिव्यवाणी. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. तूं सोम्या बरवसो, तूं सोम्या भद्रास्रो, रक्षक तो धैर्य दिवसो, जिणे झुजान जय दिवसो. भेना कसले संतकार जाल्यारी, वारें वादळ भोंवती उठल्यारी, फांकय उजवाड दयेन म्हजेर तुजो, तुजेर सोम्या बरवसो, तूं सोम्या बरवसो, तूं सोम्या भद्रास्रो, रक्षक तो धैर्य दिवसो, जिणे झुजान जय दिवसो. एक सुरो तर पयणार हांव आसल्यारी, कांटे कुंटे कितले मेळ्ळ्यारी, दीस काडचो ना केदींच तुजे वयली, वाट बापा थंय वन पावची, तूं सोम्या बरवसो, तूं सोम्या भद्रास्रो, रक्षक तो धैर्य दिवसो, जिणे झुजान जय दिवसो. आतां आमी देवाचें उतर आयकुया. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता, अध्याय 11, 29 तावन 32 पर्यंत. आपले भोंवतणी लोकां जमे चडोवन येतना जेजू म्हणा लागलो, ही संतत नश्टी संतत, ती खुणा मागता. निजायकी योना प्रवाद्याच्या खुणे शिवाय दुसरी खुणा तिका मेळाशिना. जशें योना प्रवादी निनेवेगारांक एक खुणा जाल्लो, तशें मनशा पुती जातलो एक खुणा ह्या संततीक. जडतेच्या दिसा दक्षिणेची राणी हे संतती सवे उबे रावतली आनी ह्या संततीक गुन्यांवकार करतली. कित्याक साल्मांवच्या जाणवयेची उतरां आयकोंक अर्दो संवसार पयस करून ती आयिल्ली, पूण साल्मांव प्रास वर्तो हांगा आसा. जडतेच्या दिसा निनेवेचो लोक ह्या संतती सवे उबे रावतलो आनी तिका गुन्यांवकार करतलो. कित्याक योनाची शिकवण आयकून निनेवेगारांनी आपली जिणी बदल्ली, पूण योना प्रास वर्तो हांगा आसा. देवाचें उतर हें. ती पळे पयस आसल्यारी खबर मेळिल्लीच उटाउटी धांवून आयली. पूण इतले लागीं आसलेल्या म्हज्या पुताक खबर मेळोनी येवंक पुटवंक ना न्हे म्हूण उद्गारलेलें आमी आयकलां. पयस तावन शिबाची राणी सलमा विशयांत आयकून ताका मेळोवंक आयिल्ली. साबार प्रवादी राय सोडवंदराक पळोवंक आयकोंक आपडोवंक आशिल्ले आनी तें भाग तांकां फावो जावंक ना. जेजूच्या काळाच्या लोकांक तें फावो जालें तरी ते अजापां मात्र आशेतात. पातकीजींनी बदलिनात म्हणून जेजू शीन उसारता. जेजूक पातयेल्यार तुमी साल्वासांव जोडटेल्यात न्हय गुलामां बरी बगार स्वतंत्रायेन आमी जिये जाय म्हूण जेजून आपलो जीव दिवन सुटका दिल्या म्हणून सांव पावल स्पश्ट सांगता. देवा तावन खुणा मागच्या बदलाक आमची जिणी बदलून आमीच एक खुणा जायचे. देवाच्या मोगा खातीर आमची जिणी आमी बदलया. आमचे जिणये परिवर्तना मारिफात हेरांकी आमी एक खुणा जावंक शकतले. आमच्या जिणये परिवर्तना मारिफात देवा थंय आमकां आसचो भावार्थ व्यक्त जाता. जितल्या चड मापान आमी जिणी परिवर्तनाक उक्तें मन दाखयता तितल्या चडीत मापान देव आपली दया मया दाखोवन कुरपे वयर कुरपा लाभयतलो. सारमाव रायाची जाणवयेची उतरां आयकोंक दक्षिणेची राणी अर्दो संवसार उतरोन आयिल्ली, पूण जेजूची जाणवाय सालमाव रायाच्या जाणवयेच्या की वर्ती. जेजूच्या उतराक आमी सदांच पाळो दिवया. जेजून प्रगट केल्ली खरी आनी बरी खबर सतमान्या आनी जिणी आमची बदलल्या. हीच आमची सोडवण. सोडवणेच्या वाटेन आमी खालतेपणान चलया. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता, तुज्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सौम्या आनी सडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासत जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता मारा काकूट आमची कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता मारा काकूट आमची कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता मारा काकूट आमची कर. सांजूद ताद्देवाक नोवेनाचें मागणें. सर्गींचो आमचो मोगाळ बाप आमचें मागणें आयकता. भाग्यवंत जूद ताद्देव सर्गाराजांत जेजूच्या जिवनपणाच्या महिमेंत आसून आमचे पासत विनंती करता. सांजूद ताद्देव आनी हेर सांत भक्त प्रत्येक जावन मरी आमची सर्गींची माय आमचे मजतीन जेजू आमच्या एकमात्र मध्यस्था मारिफात आमी सांगाता मागया. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तूं आमचो मध्यस्थ आनी देवाच्या घराण्याचो व्हड भाव. तुका आमचें हें मागणें आमी आतां भेटयता. तुका आनी धर्मदूत जूद ताद्देवाक आसलेल्या प्रत्येक इश्टागतीचो आमी उडास करता. भाग्यवंत ताद्देवाच्या मोवाळ मोगाक आमी आमचें मागणें मेळयता. ये जेजू, मनशाच्या कुटुंबांतय तुवें दाखोवच्या अपरिमीत मोगा खातीर आमी तुका दिनवासता. तुज्या कुर्साच्या मरणाक आमचें मागणें आमी लागशिल्ल्यान मेळयता. त्या बलिदाना वरवीं देवा बापाक निरंतरी होगळाप लाभता आनी समेस्त मनीस देवाक मानवतात. जेजू, आमच्या भावार्था उद्देशी तूं आतां खरोच आमचे मदें आसाय म्हूण आमी सतमानता. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमचे थंय देवाचो आनी पेल्याचो खरो मोग तूं वाडय. आतां आमी भाग्यवंत जूद ताद्देवाच्या विनवणेन तुजे मारिफात उबारच्यो गरजो आनी अत्रेग तुज्या दैवीक कुशे प्रमाणे तूं जारी करतलोय म्हूण आमी बरवसता. हे जेजूच्या भोव पवित्र आनी उदार काळजा सर्व आमची पातयेनी आमी तुजे थंय दवरता. तुका जावं महिमा, मान आनी होगळाप सदां सर्वता. आमेन. सांजू ताद्देवाक मागणें. ह्या संवसारी जेजूचो सैरो आनी धर्मदूत जावन आशिल्ल्या भाग्यवंत जूद ताद्देवा, ह्या आमच्या मागण्याक तूं आमचें सवें मेळ. जेजू सडवणदाराचो मोवाळ मोग तूं जाणा जाल्लोय. ताच्या सडवणेची सुवार्ता तुवें पयस आसलेल्या लोकांक गाजयली. क्रिस्ताच्या आनी मनशाकुळाच्या मोगान भरून तुवें रक्तसाक्षाच्या मरणाद्वारी सर्ग आपणायलोय. आनी अशें ह्या संवसारी जेजू लागीं तुका आसलेलो इश्टागतीचो बांद तुवें स्थीर केलोय. बारीच कश्ट अडचण्यांनी सांपाड निराशेच्या परिस्थितींत आशिल्ल्याचो तूं खेरीत शारोती जावन आसाय. तुज्या मजतीर भरवसून ही म्हजी गरज हांव हाडून आयला तुज्या पातयेणेन. म्हज्या मतीक काळोख हाड, म्हजो भावार्थ दंडाळोंक पेसाडच्या म्हज्या आत्म्याच्या वैरीक तूं तुज्या आपोस्तलीक पदवेन पयस धांवडय. ये वर्त्या सांता, म्हज्या काळजाचे गुंडायेतावन हांव तुका उलो मारता. आतां सांडलेल्यांक भरवसो दिवचो खेरीत तूं जावन आसाय. देवान तुका हें विशेश देणें दिलां आसता. म्हज्या जिणयेचे कांटे खुंटे, म्हज्या काळजाची कोडसाण हांव तुका भेटयतां. तुज्या मोवाळ मैपासी नांवां तेकीत तूं म्हाका मोगान आदर्सून सुदारसून व्हर. हांवें व्हडा पातयेनेन तुजे कडेन मागिल्लो उपकार म्हाका जोडून दी. अशें आमच्या सोम्या जेजूचें महिमेवंत नांव तुजे मजतीन अदीक आनी अदीक परगटतलें जावं. आमेन. पिडेस्तां खातीर विशेश एक मागणें. महिमा तुका सर्व पदवेधरा देवा बापा, कित्याक तुवें तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक आमकां सुटका सोडवण दिवच्याक धाडलोय. महिमा तुका जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, कित्याक तूं आमचे अस्कत मनशा सैंब घेवचे तितलो ल्हानवीक जालोय आनी सर्व आमची पिडा गूण करूंक तुवें कुशिवेली. महिमा तुका देवा पवित्र आत्म्या आमच्या बुजोणदारा, कित्याक तूं आमच्यो सर्व पिडा शिडा तुज्या बळादीक पदवेन गूण करताय. दयाळा बापा, आत्म्याच्या संकश्टांनी आनी मोतीच्या वा कुडीच्या पिड्यांनी कश्टांच्या तुज्या साकरा आनी साकरणीचेर दयाळ दिश्ट घाल. तुवें रसल्ल्यांक तांकां नवो जीव दिवन जिवाबरीत कर. अशें पातकांतली नितळ जावन पिडेशिड्यांतली गूण जावन वेगींच तांणी भलायकी जोडच्याक क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. ह्या सकाळीच्या मागण्यांत निरंतर सहभागी जावच्या सर्व आमच्या भयणी भावा खातीर आमी प्रत्येक थरान मागया. सर्वेस्पर देवाची दाराळ आशिर्वादा तांचेर आशेवया. तांच्या कुटुंबांत सूख शांती समाधान सर्वेस्पर देव निरंतर तांकां फावो करून दी म्हूण एका काळजान आनी एका मनान आमी आतां सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशें संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. तूं सोम्या बरवसो, तूं सोम्या भद्रास्रो, रक्षक तूं धैर्य दिवचो, जिणे झुजान जय दिवचो. भेना कसले संस्कार जाल्यार वारें वादळ भोंवती उठल्यार फांकय उजवाड दयेन म्हजेर तुजो, तुजेर सोम्या बरवसो, तूं सोम्या बरवसो, तूं सोम्या भद्रास्रो, रक्षक तूं धैर्य दिवचो, जिणे झुजान जय दिवचो. एक सुरो तर पयणार हांव आसल्यार कांटे कुंटे कितले मेळ्ळ्यार दीस काडचो ना केदींच तुजे वयली वाट बापा थंय वन पावची, तूं सोम्या बरवसो, तूं सोम्या भद्रास्रो, रक्षक तूं धैर्य दिवचो, जिणे झुजान जय दिवचो. मोगाळ पुत्रा सोवे आंकवार मोरी आशिर्वाद देव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. दिव्यवाणी.